हमारा जो भी ग्रीवेंस था, we have already submitted in black and white to cancel the permission which was given for laying of the tracks. And you are aware about it. So you are just telling us काम नहीं हो रहा है. कौन सा काम? That is not meeting a requirement. Our demand was to cancel the permission given. Here for today. Why you come? Then why you come? मैडम आप इस वक्त क्यों आई हो? आपको पता नहीं था का काम नहीं होगा? यहाँ पर कुछ अभी नहीं हो रहा नहीं होगा तो आप क्यों आई? आप क्यों आई? आप क्यों आई? Who has given the order? क्यों आई है? आप क्यों आई? पुश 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 सगळे चोर आहे. अरे ती झाड हा लोकसा घोड पण आहे. गरजच ना आमच्या डिमांड कॅन्सल करपाक. क्यों आई हो? टाइम पास करने के लिए. ओ मैडम जवाब दो. जवाब दो. ओ मैडम जवाब दो. ओ मैडम जवाब दो. ओ मैडम जवाब दो. गो बैक. जवाब दो. गो बैक. जब जब सीएम डरता है लेडीज को आगे करता है. नाम थोड़े हाथ में the way that she is handling the matter. इसको काय खबर है? हम काय खबर है that Who sent them first of why all? the people are gathered here is for the cancellation of the Captain Saab, who permission sent them given. first of all? It is not to tell us that work is not going on. Even if the work starts, we are not going to allow the work to start. She also knows, you also know, and we also know. We have just come for the cancellation of the order which was issued by the collector. That's all. मी आता काम करना म्हणे बरोवून दिया मरे आमका बरोवून दिया काम करपाना म्हण जाले ना ते एको दिसा सांगत आय चेंज बरोवून दिवपा जाय बरोवून दिवपा जाय cancellation. फाल्यां परत येतली. फाल्यां परत येवपाचो आणि काम जावपाना म्हण म्हणजे ती सांगता फाल्यां येवपाचो झाले परत. नाही एवढं सोडलो डबल ट्रॅकिंग काम सुरू जावपाना बरोवून दियात चले काम नहीं होगा तो क्यों आई हो? मैडम मैडम जवाब दो. मैडम मैडम जवाब दो. मैडम
अधिकार ना तुमका काय डिसाईड केला अधिकार ना डेप्युटी मरे बाबा डेप्युटी काय म्हणजे कलेक्टर सांगितलं तिथला कित्याक ट्रॅकार केल्ली ती कलेक्टरांनी ऑफ नाही का वाहिले कलेक्टर त्यांनी ऑफ नाही का actually she is actually allowing things to go out of order. Unnecessary. It's an avoidable situation. Very much avoidable situation. फक्त आम्ही कॅन्सलेशन मागतो आणि फाईन आणि लोक जाई आणि जास्त लोक जाई डबल आणि लोक जाई टॉयलेट पूर जाई ना आणि लोक काढपात जाई आमका खबर ना बट यू कॅन कन्वे दिस टू हर नी शी इज नॉट सॉल्विंग द प्रॉब्लेम लोक बोंब लोकांना आगमन बोंब मारता आणि कितली बोंब मारपाची बोंब मारपाची धावटी भुरगे अंडरस्टँड जायना येस येस लोकांनी किती ते सांगलं तुमका नागमन लेट्स सी हू इज स्टॉपर गोया Captain Chap, what we did in Moscow, we'll do it here. सगळे लोक हे घरास्पद युपानू सोचना रे सोचना जिगला बघा सोचना सोचना रे सोचना जिगला बघा सोचना सोचना रे सोचना जिगला बघा सोचना आमकनका डबल ट्रैकिंग अदानी go back Jindal go back Vedanta go back पोलिसांनी सांगले की डिप्युटी कलेक्टर स्टोर ती भायर येवन आमकां एक मेसेज दितली म्हण ती आयली आमी तिका चान्स दिलो सांगपाक ती फक्त सांगता की काम चालू जावचें ना तिका आमी सांगले वी हॅव नॉट कम हियर आयकोपाक काम चालू जातले काय ना वी हॅव कम हियर फॉर द कॅन्सलेशन ऑफ द ऑर्डर गिवन बाय द कलेक्टर दॅट इज फायनल नॉट नेगोशिएबल yes इट इज नॉट नेगोशिएबल आयज जावं फाल्यां जावं वी डोंट वॉन्ट दॅट वर्क टू स्टार्ट अँड वी आर नॉट गोइंग टू मूव फ्रॉम हियर we will not move from here It is आता ऑर्डर्स झाले 2:30 in the morning and we are determined to stick to this place. Yes. We are not moving from here unless it is cancelled. Ladies are coming because she is a lady, no, so we are coming. Yeah, we are waiting for her to cancel the order. She has to cancel the order. That's it. Not she, the collector. Collector, ask her to talk to the collector. Collector has to send her an email. That's it. And we are waiting till 5 or 6 in the morning here. Till she cancels the order. we will not move We will not move from here. we will not move Ask her to come out. No, now the ladies are come. yes ma'am Yes, please come out. Now the ladies are come. If she's scared of men, we are come. Yes. Yeah. let a lady talk to another lady She doesn't have the mandate to decide anything. Exactly, that is what we have said. Why have you come here? She has to just bring up the collector and get the order from them. गोयचो सरकार इतलो निर्दयी इतलो असंवेदनशील इतलो कार्यक्षम आनी इतलो बाबत सरकार जातलो अशें कोणी चिंतूंक नासले पण आयज ज्यो एका मुखार एक ज्यो घडणुक्यो घडटात आतां वरां जाले अडेज Time सांगते. आनी अडेज वरांचेर गोंयकार हांगा ह्या ट्रॅकाचेर बसल्यात बायलो अडेज वरांचेर सगळे लोक गोंयचे गोंयकारपण राखपा खातीर
गोंयचो स्वाभिमान राखच्या खातीर, गोंयची जमीन राखच्या खातीर, गोंयची माती राखच्या खातीर आयज सगळे गोंयकार उठलेले आसा आनी ह्या सरकारान जावं तो केंद्र सरकाराचो मन की बात करता आनी लोकांची हांगा वाट लायता, देशान मन की बात करता आनी गोंयकारांची वाट लायता, आपणाचे जे क्रोनी कॅपिटलिस्ट आसा त्यांच्या फायद्या खातीर गोंयकारांचो गळो तो फासाक लावंक सोदता. सो गोंयकार तुझे हांगा ही दाळ खोपोवंक दिवचे ना. गोंयकारांक तुजो हो डबल ट्रॅकिंग नाका, गोंयकारांक तुजो हो काळो कोळसो नाका. कित्याक गोंयकारांक आमची माणकुली भुरगीं, आमच्या माणकुल्या भुरग्यांचो माणकुलो फुडार आनी ह्या गोंयचो सैम आमकां चड म्हत्वाचो आसा. त्या खातीर आमी जीव दिवपाक मरपाक तयार आसा. आमी हो प्रोजेक्ट आनी हेर प्रोजेक्ट जे गोंयकारांक घातक आसा ते केन्नाच येवंक दिवचे. जागो जा प्रमोद सावंत, जागो जा. खुर्चेक लागून तू लाचार जावं नाका. तुजी खुर्ची सांबाळपाक जो मोदी सांगता, तुझे जे क्रोनी कॅपिटलिस्ट सांगता त्यांचे मानू नका. अरे तू गोंयकार, जर तुका तुझ्या मनान गोंयकारपणाचे कितें आसा जाल्यार ते मुख्यमंत्र्याचे खुर्चेर बोट मारून उडय, बोळ वाटय. तुका लोक वालोर दितले, ना जाल्यार लोक तुका जे श्राप दितले ते तुका खूब पुरो जातले. आमची मागणी, गोंयकारांची मागणी, गोंयकारा खातीर मागणी, गोंयच्या फुडारा खातीर मागणी. आमकां हे डिस्ट्रक्टिव्ह करपी प्रोजेक्ट नाका म्हणजे नाका. ही जी मॅडम आयज हांगा येयल्या तिका एकूच प्रश्न, बाये तू कित्याक येयलाय हांगा? आता टाइम तुजो घरा रावपाचो, तुजो टाइम आता घरा न्हिदपाचो. तू जर सांगताय हांगा काम जावचें ना, आता कांयच जावचें ना, तू हांगा येयली कित्याक? तू मायका कडेन वयताय, निमतां करताय आनी थंयसून येताय. आमी हांगा येयले, सांग कितें सांगपाक जाय ह्या प्रोजेक्टा विशयी. लोकांक तरी चुरचुरें कर, कितें तरी सांग. आमचे पयशे खाताय, टॅक्स पेयराचो तुका पगार मेळटा, गाडी सगळें तुका मेळटा. सो गोंयकार जे हांगा एकठांय जाल्या, रातच्या अडेजांक बसून अजून जागे आसा, तांकां 2 उतरां सांग. नाल्यार तू हांगा कित्याक येयलाय? येवपाची न्हू, येवपाची न्हू. तू जर बश्टी आमचो टाइम पास करूंक येयलाय, गोंयकार टाइम पास करपाक हांगा ना. गोंयकार गोंय राखपाक आसा आनी सदांच गोंयकार गोंय राखपाक जागे रावतले. आमी जागेत रावतले. गोंयकारांनो जागे जाया, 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 गोंयकारांनो जागे जाया. ओनली गोल, Say no to coal. ओनली गोल, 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 ओनली गोल. मॅडम मॅडम अरे हो मॅडम, मॅडम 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 Only goal! Only goal! Only goal! Only goal! Say no to goal! अडानीचा फोन, अडानीचा फोन गोंयकारांनो जागे जागे. She should feel about this. You know, there are so many deputy collectors, male, and they've sent a female here. Airtime much. Yes, Puratika madam. मन की बात, गोंयकारांची लायता वाट, मन की बात, मन की बात, अरे
मन की बात, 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 only goal, zero to goal, only goal, zero to goal, only goal, only goal, zero to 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 goal, only For today, the work is not happening here. So, I'm ready. You want the collector? You go home. You go home. okay, you can move over. We won't move. Marshal Loka Alko Yopak, Kimpur, Marshal Agrawal, please, Marshal Agrawal, कुछ ज़्यादा मतलब डिस्कशन चला था तो चल दी पहले, Marshal Agrawal नु, बाबा think discuss सकते सगळे सांगतो ले please, एक मुका फाटला सोलो कोई नकाल. Fine with that. All we need is if you can contact the collector and tell him please come out with even we can WhatsApp a note to us. We will accept it. We will trust the collector, but at least let him send a note that this order is revoked. That's all we want. The collector today. Right now. We want the collector here. Right now. Where is the collector? Right now. One second, ma'am, are you saying that are you giving up collector house? Contact him. So the people are very clear. What they are saying is the collector to write a note saying that the order is revoked. We want her to speak to the collector. We want collector. Ryan Korsa, Ryan Korsa, Ryan Korsa, Ryan double tracking, Ryan double tracking, Ryan Korsa.
Don't push. Lokoy please. Secretary. Please move a little bit. You go behind. We want Marshall losers, Marshall losers. Master Fatla, please. Lokoy Nakai, please. Master lose Zawai, to permission Zawai, Pede Nakai. Master lose Zawai, Lokoy Nakai, please. Master Fatla, please. Excuse me, Baba, let us cooperate. Let us cooperate. Please. Lokoy Nakai, please. Lokoy Nakai. Both sides, please. Discussion is over. We are not moving from here. Can the collector give the order of collector come here? Masha, control. Have patience. We are here for Goa. We cannot be violent. We cannot be aggressive. Goans are known to be peaceful. But they are signing wrong documents. She said, why do I come here? Because started the work at 12:30. I'm not this one. It's not. Let's maintain peace. Please, let's maintain peace. चिल्लर पार्टी मरे Y'all brought us up. जो आगे का don't want to die of cold. Yes. Don't want to die of cold. Hey, Baba, why are you all talking to deputy collector, man? Deputy collector fight ना रे. We want collector मरे. तुम कितना बोलें टाइम वेस्ट को देंगा? फकड़ को दे पर deputy collector बोले चिल्लर पार्टी मरे. 5,000 लोगों को partition को दे मरे ये. हाँ, deputy collector बोले थे. हाँ, कैसा पार्टी रही थी? deputy collector मुड़ाई थी. हम खबर आ deputy collector किसी को दे थे. बाबा मास्टर तुम्ही करपाचे गावात आम लोकांनी बरे करून ना हां प्रेस सावरे बाबा सोगे मागेरी You call the collector. We are not talking to deputy collector. You call the collector. You have no authority. Call the collector. Authority ना तो समुद्र आपको देंगा. पार्टीशन को दे तुम्ही कलेक्टर आपो आहे बाबा काय काम किती मोठा डिसिजन घेतलं का आपो यांका डिसिजन घे पास आता चिल्लर मारे मागीर कलेक्टरला चीफ सेक्रेटरी आपो यांका किती
वाट ये अंडा गुंडा ठंडा पाणी राव किती राव मुठा किती तेच राव मुठ रे राव मुठा किती राती का बायला गाठाई राती का बायला गाठाई No, she does not have the authority. Let us please let him come. No, why to go, sir? तो मंदिर राव तुम्हारे मंदिर सोनिंग धामड़ा बहुत है मंदिर डोंगरा सोनिंग धामड़ा बहुत है What please? Bosia. He बोले कराची. Bosia. No, we are not going. हम चलेंगे साथ साथ हो मन में विश्वास पूरा होंगे कामयाब Let us respect her and give away. Please stand, guys, please stand wherever you are. Please stand.
होंगे कामयाब, हम होंगे कामयाब, हम होंगे कामयाब एक दिन। ओ मन में है विश्वास, पूरा है विश्वास, हम होंगे कामयाब आज के दिन। नहीं डर किसी का, नहीं डर किसी का, नहीं डर किसी का, एक दिन हो मन में है विश्वास, पूरा है विश्वास, हम होंगे कामयाब एक दिन। आम्ही जातले जैतीवो, आम्ही जातले जैतीवो, आम्ही जातले जैतीवो आयच्या दिसाक हो विश्वास. We do believe we shall overcome today. The government thought they can take the government for granted, but लोका कळ मार किती बोलेल ते लोका कळपादी मार किती बोलेल मुवमेंट एक मुनीस मारे विचार मारे लोका कळपादी मार किती विचार आमचा आन्सर जाय नाळे मारे तांको एक हे माग पागो इंटरव्यू पागोवपा जाय नी रिपोर्ट ऑफ गेले आमका गोयकारा कोळना कितें उलयले ते आमका कळो जाय रिपोर्टर गाल मारे ती आमका आन्सर जाय रिपोर्टर रिपोर्टर Excuse me. Let the press go and let her give a report to the press. Excuse me. Reporter, please. Side. You give a report to the press. Yes, please side. मातशी वाट दिता प्लीज रिपोर्टर सॉरी राजू कमिंग किती काय बोलले ना Giving any statements here, all right? Hey madam, have you got a call from Adani or what? Yeah? Hello? Someone has called you from Delhi? मैडम ये आज रात तक ऐसे ही रहेगा? आज आप आइए यहाँ तो ऐसे ही रहेगा आज रात तक? मैम व्हाट इज योर स्टैंड ऑन दिस कलेक्टर से बात करके कुछ बोलेगी? Not giving any statements right now. Madam, the collector has issued an order saying that the gate will be closing from 12 o'clock to 5 o'clock. Anything has happened regarding that? Any decisions have been taken? Take mine, madam. It's only going to precipitate the matter. We just want to know, has the collector given Take this mic. reversing his original orders? Madam, take this mic. People want to hear. Mike, yeah. Mic, yeah. Tell the people that you have got a call from Adani and Jindal. Everybody wants to hear. Everybody wants to hear. अरे तिके कोकणी का तू बस ट्रान्सलेट कर किती कोकणी Yeah, we'll translate Kongnale also. मामलेदार साहेब माझी ट्रान्सलेट कर किती चालू ते सांग दे का मॅडम मी सांग We want public statement. Full go on here. Tell us something. We want collector. We don't want deputy collector. चार आने आनाकिंगा. मैडम collector. आपकी मन की बात बोलो मन की बात बोलो We need public statement. अरे मामलेदार साहेब किती बोलोय ने अरे इथले राज्य तुम्ही येले कितेतरी सांगा मरे बाबा इथल्या राज्य गोंयकार हांगा न्हिदले हांगा उबे आसात
सांगा मरे बाबा. अरे बाबा, from Adani, Spain, Modi and Shah. अरे why you came over here? और तुम्ही किती आयला म्हणते सांगा मरे किती आयला why you came? You can't take the decision why you came here. मोडी केसो केलो ती पासून सांग चल. अरे मामलेदारा कोकणी बी गंड तुम्ही किती बोलता की सांग बडा गॅजेटेड ऑफिसर जाको उलयना रे आम्ही वाडो ऑफिसर आमका ते बारकेले डिसिजन घेवपाक किती आयला तू लेडीज आहात अटाय राती कडे Ma'am, what is it that you want to convey? गोड बोलून फायदा ना रे You want to convey something at least clear so that we can tell the people. अरे कोणा किती कोयते बोलू यार मॅडम सांगता बांध ऐकत मॅडम सांगता लिडर आय सांगलं आमचे कोण लिडर ना सगळे लिडर बघ You all have gathered here because the work was happening. Right now, the work is not going to happen here. We want a written order. The work is not happening here. But we want a written order. What is the assurance? We don't want nothing verbal. Verbal is not working in Goa. We want written order. तुम्ही अडवता one side of the side होता कैप्टन छोड़ मारे हमने तो रिप्रेजेंटेटिव उनको थोड़ा हमारे कैप्टन को Mike, Ganesh. Mike. अब आप लोग सुन सकते हो? नहीं सुन सकते अरे पोलीस ओके माइक 1 2 3 स्टार्ट बैटरी डाउन दिसता इकडे वाचतो बॅटरी घालो गो माझं वगैरे होता ऐकूया अरे बाबा माझे माशी उलयली पहिले हो आम सगळे कोणता भाषे सगळं अरे सांग ना काय मामलेदार डेप्युटी कलेक्टर अरे बाबा ती गेली वर सर मॅडम
अरे ते आमकां सांगपा दी मरे की तुमी आडयता कितें You are just, you are not सांगपा दी कॅप्टन विचार मातशी वाटी कॅप्टन विचार कितें विचार फायनल विचार कॅप्टन विचार कॅप्टन विचार मारली फुजो मारली गेलती ए मैडम राव ए यार मैडम राव ए मैडम यार बेगिन Answer the question. जाऊ रे मैडम कुछ बोलिए, हमको जानना है हमारे गोवा के बारे में। कितें उलया मरे साहेब कितें उलया मरे मैडम से लोकांक कितें सांगा मरे We want to know the decision. Decision. तुझे सांगूंगा ना तर तुझ्या सांगूंगा able to tell me. मैडम से समथिंग, Going to precipitate. मैडम एक मिनिट रे आमकां आयकोपा जाय आमी बेकारच मेळ्ळा आमकां तुमी काय आडयता आमी आमकां आयकोपा जाय फायटिंग वी वांट डिसिजन आमकां आयकूंक जाय समथिंग मरे। अरे we want to question, madam. We want to hear them. हमको डिसीजन सुनने का है What? सर जी हमको At least tell us what is your view. डिसीजन What is your view? सर जी आपको अच्छा लगता है गोवा के लोग ऐसे रात भर ऐसे यहाँ जागते रहे? क्या आपको आप कुछ डिसीजन भी नहीं बोलते, कुछ भी नहीं बोलते, क्या है तो बोलना कुछ तो चाहिए। बोलो ना। इतने लोग पागल है जो ट्रैक पे अभी रुके हैं, पागल है। आपको उसका कुछ भी नहीं पड़ा, कुछ तो बोलो ना। Madam, otherwise tell why you had come over here. At what capacity you had come. भाई राव को अरे साहब हमको कितना कसने आंसर द्या। तुम्ही किती हमको कळपा जाय मरे साहेब किती मग किती सांगपाला किती का माझे हमको सांगता साहेब अरे तो रुपया आता बरं ना साहेब पाचशे किती सांगपाले साहेब हमको काहीच ना हमको किती हमको किती सांग म्हणून सांग हमको कळपा जाय किती राव गो तुम्ही सांग राव गो ना हमको किती जाय सांगपा जाय साहेब किती अफवाय ठिकाणा आमकां कळपा जाय न्ही आमकां लोकांक सांगपा जाय न्ही आमकां कितें चल्लां तें हा कितें तें सांगपा जाय तुमी कंटिन्यू करतले काय फोन करतले सांगपा जाय आमकां नाल्या येयल्ले कित्याक केला Time बसा. कित्याक गेल्या साहेब कितें जाता हें कितें जाता आमकां कळपा दी मरे साहेब कितें तरी राव म्हळ्यार खंय ना अरे साहेब आयकाय साहेब आमकां कितें डिसिजन सांगपा लाय न्ही कितें सांगपा लाय न्ही कितें सांगपा लाय काकुटीस ना तुमकां काकुटीस ना टू से समथिंग माइक चलना म्हणून ते येयले लोक लेट अस से वयतले रे परते लोकांमध्ये लोकांमध्ये वयतले आता वयतले राव असं आमचे ते लोक वळवटा म्हणून उपाशी साहेब तू किती उलयता तू गोंयकार आनी अशें उलयता कितले वेळ येता आनी कितले आयले धांका आयले मरे विचारपाक डिसिजन मेळटा म्हण काय डिसिजन मेळना लेट अस धा जाली 11 जाली 12 जाली 1 2 जाली 2 जाली मरे काय सांगू शकनात काय उलोवंक शकनात
तिका येऊन सांगून न्हू सांगली राव राव तुम्ही आमकां मोपळो सुट्टलो आमकां मोपळो सुट्टलो प्रसानी वाटतले तुमची लॉ अँड ऑर्डर न्ही तेंगे काम करपा लाय न्ही तुम्ही सिसिजन टेन्स करता जाय म्हण करत नासतना तेगे अधिकार अंडर कितें ते सांगपाला तिका अधिकार अंडर जाता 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 ते सांगपाला न्ही साहेब इतके लोक ते येयले लोकांक केअर ना हजारां लोक ते आसात ट्रॅकर आसात काय खायनासतना लहान भुरग्यां बायल आसात तुगे जाणटे लोक आसात त्यांची काय भावना केअर ना तुमकां केअर ना इतली मागीर वगीर रावपा आमी आतां आमी रावता वगीर रावत रावपाचें तिका ते खुर्ची अधिकार आसा न्ही डिसिजन मेकिंग ती तिका सांगपाक कितें तें बाबा हें बंद घातलें काय सांगपाक जाय न्ही तूं आपय सांगून तें कितें तुमी कॅटेस कितें घेता कितले वेळ जाय उलोवपाक कितले वेळ जाय सगळें न्हिदला तर जेवला खबर आसा तुम्ही पण जेवला ना मरे दारान धाडली ना मरे गेली दिसता ती दिसता तुम्ही मग नाकाच मध्ये अंडर तांकां भायर अडोवपाक बायलांक तुम्ही हय गुजरात हाडला 5 पदरी हांवें काबार केले मरे आमी टॉयलेट तांबडे करताय मरे ते तांबडे आमकां ती गेला अरे हड्डा तो पालाय जब जब सीएम डरता है पुलिस को आगे करता है जब जब सीएम डरता है पुलिस को आगे करता है जब जब सावंत डरता है पुलिस को आगे करता है अरे जब जब सीएम डरता है पुलिस को आगे करता है जब जब सीएम डरता है पुलिस को आगे करता है जब जब सीएम डरता है जब जब सीएम डरता है ती आयएस ऑफिसर बाबा ती गोंय न्हू ती आयज फाल्यां ना आमी उतान कितें करपाचें कमिशनर येवन बसपाचें भितर बसपाचें तांकां करूं न्ही आपणाची ड्युटी करूं न्ही पण आमकां उलोवपाक जाय त्या लोकांक उलोवपाक दिया न्ही Okay, just two of us, just me and किती पण समजोवपाक आतां can we enter? Can we enter? मातसो पिया का भितर मातसो सांगता रिक्वेस्ट हाडल्या कॅप्टन पळय थोडे फावटी सायलेंट टेन्शन आसा आनी लोक येतले कलेक्टर अशें करून हाडल्या केन्ना बोलय नाही उपकार करता आमचे उपकार येयले तुमच्या मॅडमी सांगपाला न्ही आमकां डिसिजन कितें आसता तें पळय लोक भरपाक लागले हांगा आतां इट इज गोईंग आउट ऑफ कंट्रोल अननेसेसरी अवॉइडेबल सिच्युएशन टेन्स जाता पळय त्या सायडींतलो सगळो आयलो पळय लोक आनी भरलो हांगा 2 मिनटांनी काबार जावपाचें ते तुम्ही सांगा न्ही जावपाना मग आता कंटिन्यू करपाना बंद म्हण सांगा न्ही एकूच डिसिजन सांगपाचें लोकांक ते सांगा न्ही अडाणीच्या ऑर्डरीक रावता दिसता तुम्ही लोकांना कित्याक सपोर्ट करता सपोर्ट करा लहू दाना काढा गो तुम्ही तुमचे सपोर्ट करा तुम्ही बायलांक हाडू गो बायलांक हाडू लहू दाना काढल्या पुरो आम्ही विका भितर काम करून येता क्लियर कर आमकां गोंय तुम्ही कामाकडे प्रमाणे गोंयचे कडेन प्रामाणीक रावात At least एक कॉन्सेप्ट दिया ना आमकां
शिराब घेणं काय लोकांना लागले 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 ऑलरेडी लाईन लागतले आता थोड्या लागून गेले दोन झाले मरे ओ मॅडम व्हेरी इमिजिएटली डू इट मॅडम आमका आन्सर दो इमिजिएटली ओ मॅडम राइट नाउ राइट नाउ मैडम ओ मैडम जवाब दो तुम क्यों बेचा है इधर ओ मैडम जवाब जवाब दो देने को बेचा नहीं जवाब मैडम आपका जवाब मांगता है हमको दोन झाली दोन ओ मैडम जवाब दो देखो कैसे त्या रेस्टार्ट आले काका झाले की ते टॉयलेट गेले कलेक्टर गोया गोयकारा आन्सर दिवन आल्या कसले कलेक्टर अरे आणि आणखी सोपाचे कातर मारपाचे कलेक्टर अरे लोग ओ मैडम जवाब दो बात करो ओ मैडम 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 जवाब दो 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 जवाब दो जवाब दो अरे ओ मैडम जवाब दो अरे ओ मैडम जवाब दो ओ मैडम जवाब दो मैडम ओ मैडम जवाब दो ओ मैडम जवाब दो जवाब दो नहीं तो अडानी को बोलो जवाब देने के लिए जब जब सीएम डरता है पुलिस का आगे करता है जब जब सीएम डरता है पुलिस को आगे करता है अरे जब जब सीएम डरता है पुलिस को आगे करता है अरे जब जब सीएम डरता है पुलिस को आगे करता है ओ मैडम जवाब दो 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 मैडम मैडम जवाब दो मैडम मैडम जवाब दो मैडम मैडम जवाब दो मैडम मैडम जवाब दो ओ मैडम ओ मैडम ओ मैडम ओ मैडम जवाब दो मैडम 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 ओ मैडम ओ मैडम ओ मैडम ओ मैडम जवाब दो जवाब दो जवाब दो जवाब दो मैडम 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 ओ मैडम ओ मैडम ओ मैडम ओ मैडम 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 ओ मैडम ओ मैडम ओ मैडम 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 ओ मैडम ओ मैडम ओ मैडम जाग जाओ मैडम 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 मैडम जाग जाओ
सीएम डरता है पुलिस को आगे करता है, जब जब सीएम डरता है पुलिस को आगे करता है, जब जब सीएम डरता है पुलिस को आगे करता है। गेलती पडल्यानंतर पावले असतील अरे दुसऱ्या गाडीने गेला अडाणीची ट्रेन आहे इल्ली त्या साईडनी केवढे पोयर ओ मैडम ओ मैडम ओ मैडम ओ मैडम ओ मैडम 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 ओ मैडम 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 उदाड मरे मैडम माता आम्ही 3 झाले Only 3 people will go inside. We want permission to talk to her. 3 मुंचा धाडटले आम्ही. We want to talk to her. चला. आमचा गोयकाराम जाय Everybody will be quiet. 2 to 4 people will be talking to her. Rest everybody will be quiet. Yes, okay. Only 1%. So, come on. काय कोण आहे ते आम गोंय का लोक काय करपा वचनाय एक लेडी मॅडम म्हणून आमचं रिस्पेक्ट करून उलयता दिल्या फुडें No, people are waiting for decisions, sir. आमच्या फुड्यान लेडीज आसा जितले डिले जाता तितले मेसेज आणि कोण करपा शकना वच करपा You see how many people are gathering. More and more people are coming. आमच्याकडे लेडी आसा आम्ही मुखार काढू शकता अरे थोड़ा ऐसे ऐसे आई गेल्या हवा प्रॉमिस मी सांगितला ऐसे भगा नहीं सकते आमची पुलिस को आगे करता है जब जब सीएम डरता है पुलिस को आगे करता है जब जब सीएम डरता है पुलिस को आगे करता है पुलिस को आगे करता है कोकणी उलय कोकणी अरे साहेब कोकणी उलय कोकणी उलय अरे कोकणी उलय कोण अरे गोंयकार एकदा जर उठत जाल्यार यांची कशी फुटतली हे तुम्ही सांभाळून घेयात. हांव मागता पुलिसा कडेन की तुम्ही आमकां गोंयकारांक कॉपरेट करा आणि आता अडेच 2:45 जाली आता आम्ही तुमकां कॉपरेट केल्या. पुलिसांनी आता गोंयकारांक कॉपरेट करपाची गरज आसा आणि ती जी मॅडम भितर लिपून बसल्या तिका भायर येवन लोकांक उत्तर तिणें दिवपाची गरज आसा. कित्याक हांव ह्या वेळार एकूच सांगीन की गोंयकार एक वेळ हांगा रगत दिवपाक तयार आसतलो आणि गोंय तांबडाय जावपाक
होय तांबडे एक वेळ जातले काळा जावपाक दिवपाना सोडचना रे सोडचना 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 सोडचना रे जिंकला बगर सोडचना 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 रे सोडचना सोडचना रे सोडचना सोडचना रे सोडचना मम्मी आगे ओ मम्मी बाहेर आगे आता आम्ही वाट आम्ही लोक सांगता ते आयकुपाकूच पडटले सगळे गोंयकार आम्ही मेळून ही झूज सारखे लास्ट पर्यंत व्हरोंक जाय आमचे जे डिमांड आसात आम्ही सोडपाचे नात आमचे डिमांड आसात ते नॉन नेगोशिएबल नेगोशिएशन ना आमकां आमचे गोंय जाय आमकां कोळसो नाका आमकां आमची न्हंयो जाय एमपीटीचे प्रोजेक्ट बंद करात हे हायवे लागून डिस्ट्रक्शन बंद करात आमकां जेटीज नाकात आमकां एमपीटीचो आमचे गोंयचेर हक्क नाका आमचे गांव आमगेले आमचे न्हंये आमगे कोस्टल एरियाज आसात त्यो आमच्यो गांवच्यो आमी केन्नाय दिवपाचे नात आनी हे आमचे जे सगळे डिमांड आसात एक पासून आमी नेगोशिएट करपाचे नात एक पासून आमी सरकाराक आमचे एगेन्स्ट वचपाक दिवपाचे नात आनी जेन्ना पर्यंत सगळे डिमांड जातात ही चळवळ चालू उरतली सगळ्याक मागता की आयज रातचे आमी हांगा जेन्ना पर्यंत सकाळ जातली 4-4:30 जावं आमी सगळे बसून रावया रेल्वे ट्रॅकाचेर आनी सरकाराक दाखोवन दिवया की आमी भिनात कोणाकूय पूण सरकार आमकां भिवपा जाय आनी आयज सरकार आमकां भिता आमचे मुखार येयना आज एक पाट पासून चीफ मिनिस्टर कलेक्टर कोणी आमचे मुखार येवंक ना कित्याक लोकांक हे भितात सो आमी सगळे मेळून आमचे सुख आमची शांती आणि आमचे गोंयकारपण सांबाळया आणि आयज हे पहिले पावल रेल्वे ट्रॅकाचेर वचून घालया आणि सगळे वर्ल्डाक दाखोवया की आमी आमचे गोंय सांबाळटले हे सांगून ही 2 उतरां सांगून सगळ्याक हांव ते बरें करूं म्हणटा मातशे थोडे वगत रावाय थोडे वेळ रावाय ओके तुमकां मातशे आमचे डिमांड वाचून दाखयता हे गरजेचे कित्याक आमचे डिमांड कितें पयलो डिमांड नो टू कोल ट्रान्सपोर्टेशन थ्रू गोवा गोंयांत आमकां कोळसो नाका गोंयांत आमकां दुसरो डिमांड no to double tracking of SWR stop land acquisition proceedings आमकां गोंयांत डबल ट्रॅकिंग नाका आमकां गोंयांत no to all MPT expansion projects no to Betul port convert MPT into a port for green cargo and cruise tourism. ये पार्लियामेंट इंडियन पार्लियामेंट सांगता की गोंयांत कोळसो बंद करात आणि एमपीटीचेर फकत क्रूज टुरिझम आणि ग्रीन कार्गो हाडात हांव सांगना आमचो पार्लियामेंट सांगता सो हो आमचो डिमांड कितें आसा की आमचे वास्को आमचे एमपीटी आमचे हे सगळे जे एमपीटी लागून खारीवाडा बायणा बेतूल ही सगळी एरिया आमी सांबाळटले आणि हाका लागून होय डिमांड आमचो इक्वली इम्पॉर्टंट नेक्स्ट डिमांड टू रिटेन autonomy of local communities over the coastal and river side and rivers under Major Port Authority Bill 2020. दिल्ली सरकार एमपीटी आमचे न्हंयेचेर आमचे दर्यादेगेर कोस्ट आसा तेजेर पावर दिवपाक सोदता आमी म्हणटात ना
आमची गांवकारी, आमचे गांव, आमची पंचायत यांची ऑथॉरिटी असा हे न्हंयेचेर आणि आमचे दर्याचे देगेचेर. सो आम्ही सरकाराकडे हे डिमांड करतात की तुम्ही MPT भायर मारात आणि आमचे लोकांचो हक, आमची ऑटोनॉमी या न्हंयेचेर आणि या कोस्टाचेर दवरात. नेक्स्ट डिमांड असा delist 6 Goan rivers from National Waterways Act 2016. दिल्ली सरकारान 2016 कायदो काढलो की आमची 6 न्हंयो जुवारी, मांडवी, कुंभारजुआ, साल, म्हापसा आणि शापोराचेर दिल्ली सरकार आपल्यालो कब्जो करूंक सोदता. हे आमी केन्नाय जावपा दिवपाक शकनात कित्याक आमची न्हंयो आमगे लोकांक गेल्यो. सो हो डिमांड आमी केन्नाय कॉम्प्रोमाइज करपा नात. आमची न्हंयो आमकां परतून दियात, त्या नॅशनल वॉटरवेज एक्टांतल्यान काडात. मुखार आमचो डिमांड असा तो रिवर ड्रेजिंग आणि जेटीज जे प्रपोज केल्यात, नो जेटीज, त्योय तुम्ही कॅन्सल करात. मुखार डिमांड असा ड्रॉप ट्रान्समिशन लाईन प्रोजेक्ट अँड instead go for solar power targets set by the central government and stop burning coal. हो सरकार जे आमचे गोंयचे सरकाराचेर 2022 म्हणल्यार 358 मेगावॉट सोलर पॉवर घालपाक जे टार्गेट दवरला ते तुम्ही करात. आणि ते केले जाल्यार तुमकां ट्रान्समिशन लाईनची गरज ना. पूण आमचे गोंयांत 20,000 पूण जॉब्स तयार जातले हे सोलर पॉवर सगळे कडेन इन्स्टॉल करपाक. सो आमी सरकारा कडेन मागतात तुम्ही गोंयांत इमिजिएटली सोलर पॉवराचे हे प्रोजेक्ट आमचे घरांचेर आमगेले सोलर पॉवर आमचे सगळ्यांक आसूंक जाय. हो आमचे दिल्ली सरकारून आखो वर्ल्ड सांगता. सो होय आमचो डिमांड आसा. हेजे बराबर नेक्स्ट डिमांड आसा कॅन्सल ऑल क्लिअरन्सीस गिवन फॉर द कोल प्रोजेक्ट. हे कोळशाचे डबल ट्रॅकिंग, नॅशनल हायवे 4A हे सगळे प्रोजेक्टांचे परमिशन दिल्यात ते आमगे गोंयचे सरकारान सगळे कॅन्सल करचे. आणि आमचो लास्ट डिमांड असा की हे जे हायवे नॅशनल हायवे 17B, नॅशनल हायवे 4A जे कोळशा लागून करूंक सोदतात तेय तुम्ही कॅन्सल करात आणि आमचे गोंयकारांक आमची सुख आणि शांती परतून दियात. सो हे सगळे आमचे डिमांड आम्ही एक पासून कॉम्प्रोमाइज करू जायना. हे डिमांड घेवन आम्ही लास्ट पर्यंत झगडून आमचे सगळे गोंयकारपण आम्ही राखतले आणि हे आमचे गोंय बरे भाशेन आमचे मुखारले पिळग्यांक हँड ओव्हर करतले. ओके, बरें, थँक्यू. भारत माता की आमका नाका, आमका नाका, आमका नाका, आमका नाका, आमची भुरगीं, आमची जमीन